भगिवंत पावलो फिलिपकारांक बरोवन म्हणटा, शिव वर्तमान हांव परगट कोत्ता तेन्ना तुमचो आदार, तुमचो सहकार तुमी म्हाका फावो केलो म्हूण हांव तुमचे पासत देवाक दिन वाचतां. आयच्या शिव वर्तमानान ओरोण्यांत एक ताळो बोबाड मारतालो, सर्वेस्पराचो मारोग नीट करात. हो ताळो आयज आमकां आमच्या इगोजेनी विगाराचो कसो फावो जाता, मोटवाशांचो, लौकिकांचो. आमच्या फामिलींनी हो ताळो शापाय शामायचो, आवय बापायचो, हेरां दुसऱ्या गोच्या सांद्यांचो. आमच्या समुदायेन, आमच्या समाजान हो थाळो विंचून काडलेल्यांचो. बऱ्या कामाक आमी आळकोळ जावची न्हय मोगाच्या बाबा भयणीनो. देवाचें राज आमचे वरवीं वाडूं आनीक चडूं. सर्वेस्पराचो मारोग